प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आज देवाचे उतार ऐकूंक आमी तयार जाल्या। ह्या संदेशाचो मुख्य सारांश जावन आसा जेजू दिता सुटका आनी आशिर्वाद। त्या देखून संदेश आयकोवच्या पयलें पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया आनी आमचे दोळे आमचे धांकया। पवित्र आत्म्या, तूं आमचो मजतदार। पवित्र आत्म्या, तूं आमचे सर्व संवसाय। बापान जेजू क्रिस्ता मरे तूं आमकां दिला। आज हें देवाचे उतार परगट करंक म्हजें मन, म्हजें काळीज, म्हजो आत्मा हांव तुज्या अधीन करता। आयकतल्यांक हांव तुज्या अधीन करता। तांचे दोळे तूं उगड। आयकल्ले उतार ते स्विकार करूंक कृपा दी। आनी तुजे उतार परगट करंक तुज्या कुशे प्रकार, तुज्या जाणवे प्रकार पवित्र आत्म्याचे कृपेन तूं करूंक तूं फाव कर। हें प्रार्थना हांव करता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान, आमेन। आज आमी आयकुया देवाचो संदेश। सिनाय पर्वतार देवान मोइशेक धा उपदेश दिले। तातूंतलो पयलो उपदेश आज आमी नियाळ करया। निर्गमनाच्या बुकांत 20व्या अध्यायांत 1 तावन 5 पर्यंत आमी वाचया। हांव वाचतां देवाची उतरां। देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलो। तो म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय। मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचें रुपणें करिनाका। जावं तें वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा धरणीपंदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूचें तुवें ताका नमस्कार करचो न्हय वा ताची स्तुती करची न्हय। कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, प्रतिस्पर्ध्याक सोंसिनातलो देव। म्हजो द्वेश करतल्याच्या भुरग्यांचेर तांच्या दुसरे आनी तिसऱ्या पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजाशी करतलो। पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। सिनाय पर्वताचेर देवान मोइशेक 10 उपदेश दिले। तांतले 3 उपदेश देवाक संबंद जाल्ले आनी बाकीचे 7 उपदेश मोगाक संबंद जाल्ले। आज पयल्या उपदेशा विरोध मनशान पाताक केल्ल्या वरवीं सगळ्या मनशा कुळाचेर आमी पळयता भयंकर खरगां देंवन आयल्या। देवान ताचो मोग दाखयला, देवान ताची काकूळ दाखयला, देवान ताचें नांव दाखयलां, पूण मनीस मात्र वळखूंक इन्कार करता। आज आमी वाचलेल्या उतरांचो एक वर्ड असो आमी नियाळ करया। देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलो। म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय। प्रेज द लॉर्ड। म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय। आज ह्या संवसारांत देव चड जाल्या निमती मनीस देवाक सोदल्या निमती वा देवाचें नांव वळखनातल्या निमती साबार रितीची परिस्थिती आमच्या जिवितांत आयल्या। सिनाय पर्वतार देव मोइशे लागीं उलयलो। 10 उपदेश ताणें दिले। 3 उपदेश देवाक संबंद जाल्ले आनी 7 उपदेश मोगाक संबंद जाल्ले। आज देव आमच्या मुखार आशिर्वाद आनी शिराप 2 ऑप्शन दवरता। आमी पळयता 20व्या अध्यायांत 1 तावन 5 पर्यंत देवाचो राग आनी तातूंत 6व्या अध्यायांत देवाचो मोग। तातूंत पयलें आमी पळया
मुजे शिवाय दुसरे देव तुका असचे नाही. मुजे शिवाय देव म्हणटा मुजे शिवाय दुसरे देव तुका असचे नाही. म्हळ्यार मनशांनी रचल्या देवा शिवाय दुसऱ्या देवाक ताणें आदार करून घेतला म्हणून अर्थ. देव म्हणटा मुजे शिवाय दुसरे देव तुका असचे नाही. ह्या संवसारांत 366 देव आसात. पूण हांवें जावना जाय म्हजो देव कोण. हांगासर देव म्हणटा म्हजे लागीं मुजे शिवाय दुसरे देव तुका असचे नाही. मुजे शिवाय दुसरे देव असचे नाही. आज मनशांनी सबार रितींनी ताच्या लाभा प्रमाणे खंय आमकां लाभ मेळटा थंय आमी देव करून गेला. खंयच्यात लाभ आसा ताका आमी देव करून गेला. सबार रितीचे देव ह्या संवसारांत आसा. कितले देव चड जातात की तितले खरगांय चड जातात. त्या देव म्हणटा दुसरे देव असचे नाही. पळया एक उतार जेरमाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 25ನೇ अध्यायांत 6 आणि 7 वाक्यांत एक उतार पळया. जेरमाया 25 वर्स 6 and 7. परक्या देवा फाटल्यान वचून ताची सेवा करिनाकात आनी ताची पुजा करिनाकात. तुमच्या हाताच्या कृत्यांनी म्हाका रागडयनाकात. तेन्ना हांव तुमकां वायट करचो ना. म्हणजे मनशांनी हातांनी केल्ल्या वस्तूक देव म्हणून स्वीकार केला. हातांनी केले हांगासर तो म्हणटा परक्या देवा फाटल्यान वचनाकात. म्हळ्यार वळख नातल्या देवा फाटल्यान वचनाकात. वा तुका रचल्या देवाक सोडून रचणाऱ्या फाटल्यान वचनाकात. एका मनशान ह्या संवसारांत तो कितलोय व्हडलो शिकपी जावं दी, कितलोय व्हडलो PhD केलो व्यक्ती जावं दी, कितलीं वर्सां ताका शिकप आसूं दी, जर तर ताका ताजो देव कोण म्हूण गोत्तू ना तर ह्या संवसारांत ताजें शिकप व्यर्थ. आनी तेन्ना शिकप एक दीस ताचें शिकप ताका पिशेपणशें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तातूंत म्हणटा परक्या देवा फाटल्यान वचून ताची सेवा करिनाका. म्हळ्यार वळख नातल्या वा आकाश आनी भुमी रचल्या देवाक सोडून ह्या दुसऱ्या देवा फाटल्यान वचून ताची सेवा करिनाकात आनी ताची पुजा करिनाकात. तुमच्या हाताच्या कृत्यांनी म्हाका रागडयनाकात. तेन्ना हांव तुमकां वायट करचो ना. हा सगळ्या संवसारार वायट आयला, खर्ग आयला. कित्याक रचल्या देवाक सोडून रचणाराक मनशांनी मान दिला. आनी एक उतार आमी पळया जेरमाया 35:15. तातूंत 7वें उतर वाचया. तरी तुमी म्हाका कान दिवंक ना उलयता सरेस्पर आनी तुमच्या हाताच्या कृत्यांनी तुमी तुमकांच वायट केलां. हालेलुया. आतां आमच्या जिवितांत खर्ग येवंक देव कारण देव न्ही, हांवेंच खर्ग आपणायला एका रितीन. देवाक जाण जायनासतना वा देवाक वळखनासतना वा देवाक आयकनासतना वा देवाक तिरस्कार करून हांवें एका रितीन खर्ग आपणायला. ताका म्हणटा तो 7व्या वाक्यांत तरी तुमी म्हाका कान दिवंक ना. देव उलोवचो देव जाल्ल्यान वा तो प्रवाद्या मारिफात वा सेवका मारिफात वा देवान विसरून काडल्या व्यक्ती मारिफात देव उलयलो पूण हांवें कान दिवंक ना. तरी तुमी कान दिवंक ना उलयता तो सरेस्पोर आनी तुमच्या हाताच्या कृत्यांनी तुमी तुमकांच वायट केलां. हातांनी केल्ल्या देवान हातांनी केल्ल्या देवाक मान दिल्ल्या वरवीं आज आमची परिस्थिती भोव पाड जाला. साबार जाण म्हणटात म्हाका एक बरी इमाज दिली, ती म्हाका सोबीत दिसली आनी इमाज दवरल्या उपरांत म्हाका म्हज्या दुयेक बरें काम जालें. पण देवाक
दिवचो मान आमी खंयच्या रितीन कोणाक दिता म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्यादक म्हणटा तुमच्या हाताच्या कृत्यांनी ती तुमकांच वायट केला. आता आमकां आमच्या जिवितांत वायट येवंक देव कारण न्ही, आमच्या जिवितांत वायट येवंक हांवूच कारण. कित्याक रसल्ल्या देवाक हांवें मान दिवना. त्यादक म्हणटा दुसरे देव तुमकां आसचे न्ही, म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही. पळया जेरमाया 35:15 एक उतार पळया. जेरमाया 35:15 हांवें सगळ्या म्हज्या प्रवाद्यांक तुमचेशी धाडून तुमकां अशी ताकीद दिली. पळय म्हज्या प्रवाद्यांक तुमचेशी हांवें धाडलें आनी अशी ताकीद दिली, तुमच्यो वायट वाटो सांडा, तुमची साल नीट करक्या, परक्या देवा फाटल्यान वचून ताची सेवा करिनाकात. ही आज्ञा पाळच्या जाल्यार हांवें तुमकां आनी तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी रावतल्यात. पूण तुमी म्हाका कान दिवंक ना, म्हज्या उतराक पाळो दिवंक ना. ह्या देवान आमकां दिल्ले ह्या संवसारांत जर तर हांवें बऱ्या रितीन जियेचें जाल्यार, हांवें समाधानान जियेचें जाल्यार, हांवें संतोशान जियेचें जाल्यार, हांवें भलायके वंदावन जियेचें जाल्यार पयलें म्हाका देवाची गरज. म्हणजे दुसरो देव म्हाका आसूं नजो. एका देवातय कितले देव? ते एक जाण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा. ह्या बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्याक सोडून दुसरो देव म्हज्या जिवितांत आसूंक नजो. केदळा बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा त्रिएक देवाक सोडून दुसरो देव म्हज्या जिवितांत आसा जाल्यार आनी एक देवाक हांवें सृश्टी केला. आमेन. हालेलुया. आमच्या जिवितांत कितले देव आसात. सोमारा एक देव आसा, मंगळारा एक देव आसा, बुधवारा एक देव आसा, ब्रेस्तारा एक देव आसा, शुक्रारा एक देव आसा, शनिवारा एक देव आसा, आयतारा मात्र जेजू क्रिस्त आसा. हालेलुया. हालेलुया. पयलीं हांव मिसां वतना म्हजी माय म्हणटाली म्हाका, वच रे मिसा वच रे, आज सोमार राखण बडवेचो दीस. वच रे मिसा वच रे, आज मंगळार, आज सांत अंतोनीचो दीस. वच रे मिसा वच रे, आज बुधवार, आज सांत जुजेचो दीस. वच रे मिसा वच रे, आज ब्रेस्तार, आज सांत तेरेजाचो दीस. वच रे मिसा वच रे, आज शुक्रार, जेच्या पवित्र काळजाचो दीस. वच रे आज रे मिसा वच, आज शनिवार रे, आज नित्यादर सायबिणीचो दीस. म्हणल्यार दिसाक एक म्हणल्यार बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्याक सोडून दिसाक एक देव लेखान आमी कण दवरल्यात आनी देवाची आशिर्वाद हांवें सोडल्या. मीस काली नांवां पुते मात्र ताच्या फाटल्यान अशें करून समार देव हांवें करून दवरल्या निमती आज आमच्या जिवितांत खरगां आयल्यात. आमच्या जिवितांत मात न्ही, आमच्या घरांत मात न्ही, आमच्या सगळ्या परिस्थितींत, सगळ्या संवसाराकच खरगां आयल्यात. कित्याक आज देवाक दिवचो मान देव न्ही आशिल्ल्याक आमी दिला. त्या देखून देव म्हणटा म्हजे शिवाय दुसरे देव तुमकां आसचे न्ही. म्हजे शिवाय दुसरे देव आसचे न्ही. हांवें सगळ्या म्हज्या प्रवाद्यांक तुमचेशी धाडून तुमकां अशी ताकी म्हळ्यार सगळे प्रवादी देवा विशयान सांगतात आनी देवा विशयान सांगलें आमी इन्कार केला. 15 वर्सां 20 वर्सां शिकल्या वरी आमकां देवा विशयान कळना. देवान ताचो बूक आमकां दिला, वा देवान ताचे उतार आमकां दिला. वो उतार आमी वाचले वेळार मात्र आमकां देव म्हूण कोण म्हूण कळटा. 15 वर्सां 20 वर्सां शिकल्या वरवीं आमकां देवाची वळख मेळना. आमकां हेड नॉलेज मेळटा आनी हांवें मनशाक कशें चलोवचें, अरे वा मनशाक कशें म्हज्या मुठी भितर दवरचें म्हणलें शिकप मात्र म्हज्या मांड्यांत वता. वा म्हज्या देवाक कशें परगट करचें, वा देवाक म्हज्या लोकांक म्हज्या परजेक
मुझे देवा विशयांत आम्ही कशें सांगते म्हणलें चिंतापता जे थंय आसना 15-20 वर्सां शिकल्ल्या एका सेवका थंय वा ताजें चिंताप कितें ताजें चिंताप एकच म्हज्या परजेक म्हज्या मोठी भितर कशें हांवें दवरचें म्हणून ताजें चिंताप पूण शिकप देवाच्या विशयान आमकां जाणवाय दिना वा देवाच्या उतराक हांवें अधीन जावन हे उतार देवाचे म्हूण पातळ्यार मात्र हांव आनी तुका देव म्हूण कळटा हालेलुया हालेलुया त्या देखून पयलें जावन आसा दुसरे देव तुमकां आसचे न्हय आतां दुसऱ्यांत पळय आमी दुसरे देव तुमकां आसचे न्हय मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचे रूपणे करिनाका पळय दुसरें पयलें दुसरे देव आसचे न्हय तातूंत आनी एक उतार मुखार सांगता मुर्ती करिनाका थंयसर म्हणटा मुर्ती करिनाका देव जिवंत आसा देव उलयता उलोवचो देव मात्र म्हाका सुटका दिता मुर्तींत आसलो देव म्हाका सुटका दिना कित्याक तो उलयना खंयची बरी इमाजण तुवें घरा भितर दवरशी जाल्यार ती सकयल गेल्यार पुडटा जर तर तूं त्या मुर्तीक देव म्हूण पात्यो न्हू तुज्या सोबीत ही मुर्ती हाडल्या उपरांत म्हाका बरें जालां ही मुर्ती हाडल्या उपरांत म्हाका अशें जालां तशें जालां म्हूण त्या मुर्तीची तूं स्तुती करताय जाल्यार देवाचो क्रोध तुज्या जिवितांत तूं मागोवन काडयताय वा तुज्या घरांत तूं मागोवन काडय हांगा पळय मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचें रूपणें करिनाका जावं ते वयर मळबार वा सकल्या पृथ्वेर वा धरणी पंदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूचें पळय कोणाचेंय तुवें रूपणें करूं नजो तो म्हणटा पळय जावं ते वयर मळबार वा ते सकल्या पृथ्वेर वा धरणी पंदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूचें रूपणें तुवें करचें न्हय मुर्ती करिनाका म्हळ्यार खंयच्याय वस्तूंत देव आसा म्हूण तूं सत मानिनाका सबार जाण आसात देवाक भितर दवरतात भायर दवरतात देवाक भितर दवरतात भायर दवरतात तितले वेळ आराधना करतात मागीर भिताक त्या देवाक भितर दवरून लॉक करतात हालेलुया हालेलुया देवाक कोणेच बीग घाल भितर दवरूंक जायना हालेलुया देव हर एका घडीतनी हर एका वेळार हर एका संगतींनी आमचे सांगात असो देव जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो म्हणटा मुर्ती करिनाका हांगासर आमी एक उतार पळया अपोस्तलाच्या कृत्यांत 17व्या अध्यायांत 29वें वाक्यांत एक उतार आमी पळया तर आमी देवाची संतत वय जाल्यार देव मनशाच्या कलेन वा चातुर्यान केल्ल्या भांगराच्या वा रुप्याच्या वा फातराच्या मुर्ती सारको म्हणून लेखिनाये आमी कशे लेखिनाये आमी देवाची संतत वय जाल्यार वा आमी देवाची भुरगीं वय जाल्यार देव मनशाच्या कलेन वा चातुर्यान केल्ल्या भांगराच्या वा रुप्याच्या वा फातराच्या मुर्ती सारको म्हणून आमी लेखिनाये भांगराच्या वा रुप्याचे असं आमच्या जिवितांत कितले भांगराचे आनी रुप्याचे देव आसात ताका भितर दवरतात बागेल घालतात भितर दवरतात भीक काडटात जाय जाल्यार मात देवाक भायर हाडटात मागीर आराधना करतात मागीर भितर दवरतात आनी भीक घालतात देवाक कोणें भीक घालूंक जाता गे तातूंत फडकिऱ्या कामांत हांवें भायर येचें वा फडकिऱ्या शिकोवणेंत हांवें भायर येचें फडकिऱ्या संगतेंत हांवें भायर येचें हांगासर म्हणटा पळय देव मनशाच्या कलेन वा चातुर्यान केल्ल्या भांगराच्या वा रुप्याच्या फातराच्या मुर्ती सारको म्हूण तुवें लेखिनाये ओ म्हजो देव म्हूण तुवें लेखिनाये देवाक आराधना करूंक देवाची स्तुती करूंक आमकां खंयचीच वस्त जायचें म्हणना तळपडी आमी मागणी करीत जाल्यार आमच्या देवाक आमी लायट घालता पूण देवाचो लायट वा देवाचो उजवाड म्हज्या काळजांत आसल्यार देवाक हांव पळोवंक शकता आमचो देव आलतरी रावचो देव न्ही आमचो देव काळजांत रावचो देव जावन आसा कीर्तनगार म्हणटा 17:17 एक दुखेस्तांनी कलतें काळीज देवाक मन मता तें बलिदान आनी दुखेस्तांनी कलत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय त्या देखून खंयच्याय तबेरनाकुलांत खंयच्याय वस्तूंत
देव रावना देवान रावचे तबेर्नाकलू हें जावन आसा हालेलुया ताका म्हणटा मूर्ती करिनाका यशाया 40:18 वाक्य पळय आमी इसाया प्रवादिसो ग्रंथ 40 अध्याय 18 वाक्यांत एक उतार आमी पळया तुमी कोणाकडे देवाक सर करियेत कोणाचे रूप तुमी ताका दिशात पळय देवाक कोणे रूप दिवंक जाता किंवा देवाक कोणे पळयला की कोणे पळोवना पूण ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफत ताचे रूप ताणें दाखयला जेजू क्रिस्त मारिफत ताचे रूप ताणें दाखयला तातूंत 19 वाक्या शिल्पकार दांतू कोडोवन एक मूर्ती करता सोनार तिचेर भांगाराचें तगड धमता आनी तिचे पसत रुपयाचे सरपळ करता पळय आमच्या देवाक आमी भितर दवरता ताच्या बायल्यान भांगाराचे एक तगड करता आनी ताका धामता देवाक आमी धांपून बंद करता सोनार तिचे भांगाराचे तगड धमता आनी तिचे पसत रुपयाचे सांग पळय देवा भितर कोणी चोर मोरीत म्हणून आमी तबरनाकलांत देवाक बी घालून दवरता देवाक कोणें बी घालून दवरूंक जायना हालेलुया हालेलुया त्या देखून मग भोवण आज आयकल्लो संदेश पयलें उतरार तूं दुसरे देव तुका आसचे न्हय आनी दुसरें मूर्ती करिनाका वा आमच्या देवाक खंयच्याय वस्तूंत आसा म्हूण सत मानिनाका वा आमच्या देवाक भितर घालून बी घालून जाय जाल्यार म्हाका जाय जाल्यार आराधना करूंक भायर काडचें आनी भितर करचें म्हूण चिंतनाका कित्याक देव आमचो देव आमच्या सांगता असो देव जावन आसा हालेलुया आज आयकल्या उतरा खातीर आमी मागणें करया भोवदळ सर्गींच्या बापा आज तुवें दिले उतार हर एका भाव भयणीक पाता करूंक जिणी बदलून तांकां करपा दिवन दी आनी देवाच्या कुशे विरोध कितें आसा तें संपोवन तांकां भायर येवंक करपा दिवन दी अशें बापाक आनी पुताक पवित्र आत्म्याक तांच्या जिवितांत महिमा हाडूंक तो बोळ दी हें प्रार्थना करता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन.